Hey guys, welcome back to my channel. So, हांव जाणा की ह्या दिसान जायत दीस जाले व्हिडिओ घालूना आनी एक ब्रेक घेतलो. ब्रेक घेवपा फाटलो रिजन हे व्हिडिओ मुखार घडो तुमकां. एक्चुअली मातशें बारीकशी प्रॉब्लम जाली ताका लागून ब्रेक घेवपा पडलो. म्हाका नाका आसलें ब्रेक घेवपा म्हळ्यार अज्यो वस्तू जावनाय जे मातशी जावपा लागलें तशें करून. सो एक 12 days ब्रेक घेवन आज व्हिडिओ घालता. सो रिजन तुमकां कळटलो हे व्हिडिओ मुखार कळटलो म्हळ्यार चड टायम वेस्ट करपा सोदना तुमगेलो आनी डायरेक्ट व्हिडिओ जो ब्लॉग हा तो कंटिन्यू करूया. Hey guys, welcome back to my channel and this is me vlogging after 7-8 days. So break गेल्लो मातशें कित्याक जाय वस्तू जाय तशें करता न्हय आनी आतां फायनली वस्तू येयले म्हणजे पोटे आतां लायनीचे पोटे एंड मेन रिजन वॉज दॅट टू टेक अ ब्रेक की माय बोन नासलोली. सो ते चेस्ट पेन जातालो आनी हॉस्पिटलांत एडमीट जाली 2 दीस आनी ते चेस्ट पेन जाता ते एडमीट करूं पडली कित्याक रुटीन आहा की जर तो चेस्ट पेन जाता जाल्यार 2 दीस मॉनिटर कोताय आनी ते पयलीं स्ट्रोक केल्लो. सो ताका लागून एडमीट करूं पडली आनी ऑप्शन आसना कितल्या दोतोरांक देखून विचारलें. सो तेच बरें अशें करून सेफस्टली आहलोली आनी ताका लागून व्लॉग्स बंद दवरपा पडले. जायत जाणांक तुमकां मेसेज येयल्यो इंस्टाग्रामाचेर वॉट्सॅपार आनी युट्यूबाचेर कमेंटूय येताले की व्हिडिओ स्टॉप केलो काय म्हूण. मातशें स्टॉप करूं पडलें. नाका आसलें म्हाका व्हिडिओ स्टॉप करूं म्हळ्यार हॉस्पिटलांत व्हिडिओ काडपाक तितून बरें दिसना आनी एथिकलूय न्हू अशें मोरली करेक्टूय न्हू अशें हिंगा हॉस्पिटलांत व्हिडिओ काडपाक. थोडे हांवें व्हिडिओ काडले फॅमिली धाडपाक की माय हें कोता माय अशें करून आहा हो आमगे वॉर्ड ते हांव व्हिडिओचे घातलो मागीर म्हळ्यार तेच भायर आनी ब्लॉग बी कांय करूं ना कित्याक हॉस्पिटल एक न्हू थिंगा फिलींग मातशें डिफरंट आसता एंड इट इज नॉट दॅट समथींग दॅट वी शूड बी रेकॉर्डिंग एंड डुईंग ऑल दॅट. सो आय सेड दॅट आय वोंट रेकॉर्ड आनी एल्विसूय गेला. एल्विस इज गॉन टू आयर्लंड. सो एवरीथींग हियर मोस्ट ऑफ द थिंग्स मॅनेज बाय मी एंड सनी नो. सो सारकें बिजी लायफ सारकी बिजी चलता. ह्या 7 दिसां मध्ये एक दीस देखून असो टायम देखून मेळना की फोन वयर काडून व्हिडिओ काडपाक कित्याक एवरी मिनट एवरी आवर फोन येताय नाल्यार त्या थंय बॉल जाल्लो. 1 मिनट येता 1 मिनट बॉल व्हर पयलें थंय दिता बॉल जा ना तो फुटलो हा बाब दुसरा वाला लेके जा. हाँ ये सही है बस उसका हवा निकाल दिया. सो द बॉल और पयले एंड जितले बॉल आमगे उरताय ग्रावंड वयले मातशें डॅमेज जालें मातशें सुतें भायर सरलें कितें जालें तें आमी डिफ्लेट कोता आनी दोताय मागीर हिंगा कोण कोण येताय की बॉल जाल्लो आनी नॉर्मली फ्री दिताय की कोणा खेळपाक विश आहा तें मरपाचें हें. सो तें व्हरपा येयल्लें आनी हांव सांगतालो की हें सगळें करपाक चड बिजी उरलो. सो पुलाचें काम आहा ग्रावंडाचें काम आसलोलें आनी टोर्नामेंट आहा ताका लागून ग्रावंडाचे हितून सगळे हितून बिजी आसलोलो. सो ही शेड गायली हिंगा ही दाखोवन दिसत म्हाका ह्या ब्लॉगां आनी जायत्यो ग्रावंडाचेर तरी जायतें काम केलां काल हांवें फ्रेजरानूय काम केल्लें तें दाखयलें ना ब्लॉगान. सो खबर ना व्हिडिओ आहाय जाता देखून खबर ना व्हिडिओ आहाय जाल्यार हांव टायम लॅप्स घातलो सगळे हेजे. सो ओवरऑल इतली आसलोली स्टोरी की ब्लॉग्स कित्याक लागो बंद जाल्लो तें. आतां माय मातशें रिकवर जाल्या चेस्ट पेन मातशें लेस जाला आनी चोयताय आजू कितें करपा तें कित्याक एक्चुअली तेगे प्रॉब्लम कित्याक की शी इज एज आनी हे एजीचे न्हू एन्जिओग्राफी करपाक नाश्टन घालपा ना जाल्यार कसलें हार्टाचें ऑपरेशन करपा इट इज नॉट फिजिबल एंड डॉक्टर डोंट वॉन्ट टू टेक द रिस्क आनी डॉक्टरानूय सांगलां की मेडिसिनाचेर उदवल्यार बरें मुजा तितूलें. सो आतां कितें जाता तेजें आनी आतां मातशें पाल पडो आहा पुलां चोय. सो हो क्लीन कोता आनी आज रातको बुकींग आहा. सो पूल आमगेलो ऑफिशियली ओपन जाला. बूक करपाचो कॉन्टेक्ट नंबर थिंगा सकयल आसतलें आनी आज बुकींग आहा तें टील संडे. सो आज सायन्सा हाल सकाळ फुडें हाल राती कोडे संडे सकाळी संडे राती कोडे. सो तितू बुकींग आहाय फूल आहा. सो मॅनेज करपाक मातशें डिफिकल्ट जाता कित्याक ग्रावंडूय चोवपा पडटा आनी पुलूय चोवपा पडटा म्हळ्यार करया मातशें टायम लागतलो. डिफिकल्ट म्हळ्यार कितें जाता की दीस इज न्यू टू मी. So it will take me some time to come on track, but once in 1 week 2 weeks everything will fall in place. So त्याच्या फाटल्यान डेली ब्लॉगिंगूय स्टार्ट करतलो आनी च्या ब्लॉग्स मुखार कसो येता ते जायते चॅलेंज ब्लॉग्स बी आसलोले तकलें. सो मातशें होल्डाचेर दवरले एक फावटी वस्तू सगळ्यो सार जायन ती त्याच्या फाटल्यान परतून स्टार्ट करतलो.
सो टाइम वेस्ट कोना 6 o'clock बुकींग हा सो फोन इंगा ना येतिंग हुई दोता आनी टाइम लॅप्स काटा ती कॉलाचे बसोना आनी हांव तेगे बेडाचे बसोना जे सकाळचे गरम आहात सकाळचे तू सो सगळ्या कोण रेडी जाल मग गेले आणि प्लेस एशको दिसता सो एक टूर असो आख्या प्लेसीचो आणि भितर कॅरम आहा आणि हो सिटींग रूम सो हिंग एक बेड आहा आणि एक्स्ट्रा मॅट्रेसीस पिलोज आणि तशींतल्यान डायरेक्ट पूल गेम्स आहे कॅरम आहा चॅस आहा लुडो आहा आणि जायत्यो आहाय आणि स्क्रॅम्बल आनी तसो गेम्सूय आहाय सो त्यो एक 2 मिनटां त्यो दाखयतलो आणि सद्या पूल रेडी आहा आणि आमी फकत रावताय जेम बूक केलें तें घेवपाक सो ओवरऑल 1 hour लावता सगळा सेटअप बी करपाक म्हळ्यार जाता क्विकली जाता 2-3 जाणां लागत जाल्यार क्विकली जाता 2 hours later सद्या आमी थंय हिंग बसोन लिचीस खाताय आनी आमकां आहा जायत काम म्हळ्यार पयलो आमची चिंतलां मातशें चील कोता म्हूण सो रबर हाडली सनीन सोका फूड म्हापसासून सो ग्रावंडाचेर मातशें घालपा जाय मोद्दे थंय ब्लॅक पॅचीस दिसती पडटा आसतले मोद्दे आनी थिंगा काल थोडी आलो ती हांवें घायल्ली आनी फाल टोर्नामेंट आहा मू फ्रेजरा आपयल्लो सो आतां घातोले रबर मारतले आनी सो मातशें स्प्रेड करपाक मातशें टायम वयता ताका सो एक पार्ट गायली स्प्रेड केली मटेरियल टोर्नामेंटाक ग्रावंड रेडी आनी सॉंग्स मातशें लायट आयकूं येता आसतली दोनी सायडीच्या म्युजीक चलता तेंका पार्टीच्या म्युजीक चलता आनी आमी बी काम करता म्युजीक लायला कामा लागलो आमी थंय एक साक वयला हो आज दुसरो आनी हो मानाय कितको हाताचे मान वचो दाखय तुमकां तो गेले हेडा साक तू पयलीं पिया बी वतालो कितें रे म्हळ्यार म्हाका एशको व्हरपा मातशें इजी अशें 2 हातीन न्हू म्हळ्यार 1 हातीन दवरपा मातशें बरें इजी अशें तो खबर ना कितको येता एशको मान घेवन घाल तो आनी नेक्स्ट साकाचेर ट्राय कोता ती टॅक्नीक थंय गेली सो आमी बेजिकली दोनी येता सो 2 हे हाफा आनी 2 त्या हाफा आनी चोय ही काल रबर थोडी गायलो ती तो एक साक हाडटा आमी फातराचो तो आमकां जाय वचो धाट्यार सोडलो साक उबारपा वखदार एकलो म्हाका सांगतालो अरे एक साकूच कितें जातालो उबारपा जायला हे जायला तें जायला गो साक उबार फुटरी तें कोण तो कितू जड आहा तो वचो ताका कितको दवरला तो बरोबर दोन तूं म्हजे फेस घाता दवर फोन दवर ना रे आज कितें जालें हे एक्चुअली सिलिकॉन स्टोन्स सो देखला ते बरे जड आसताय ते इजी ते एकल्याच्यान तुका उबारू जाता तो आनी आतां स्टार्ट करतले मारपा एक टायम लॅप्साचे जाता हे थिंगा हांव जाता व्हिडिओ ओ ना जाल्यार हांव हेज शॉर्ट्स घातलो हे कॅमेराचे शॉर्ट्सूय घातलो एशियान सगळे आहाय सो तेजे शॉर्ट्स घातलो मेंटेनन्स चलत तेजो स्टार्ट केलोले काम करपा आनी हो तो फोनाचेर आहा कितें काय म्हळ्यार लायट गेली तेन्ना कसो लागून बॅड लक आमकां आतां रावता मातशें लायट येवं पुरो सो वी आर डन विथ द मेंटेनन्स पार्ट एंड this is the last step of it, that is we are just watering the ground so that tomorrow there will be extensive games चड आसतलो फास्ट आसतलो गेम सो तेका लागून कितें जाता ग्रावंड जेवा तुका ड्राय आहा न्हू जाल्यार टेर जावपा चान्सीस आसताय तेका लागून पयलें उदक मान दवरल्यार बरो जाता कित्याक मागीर फ्रिक्शन मेळना तेका अशें करून ओडपाक फ्रिक्शन मेळना सो स्मूथ वयता आनी अशें कोत्ताय म्हूण लॉन जायतें पयलां ना जाल्यार टू इयर्सां भितर पिड्या जाता लॉन जायत कोडे आमी चोयलां की 2 इयर्सान भितर चेंज केलां म्हळ्यार एशको केर घेत मुरता ना जाल्यार रोखडे रिप्लेसमेंट येता सो आतां ए सायडी 10 मिनट्स जातले आनी मागीर ते सायडी 10 मिनट्स
आनी मागीर त्या हाडला घराक वचोन न्हिदतलो कित्याक फाल चोका फूट बेगी उठोते कित्याक हाल टोर्नामेंट आहा. And it's time to wrap up. So we have sprinkled water here also and here, and this will go to the bin and few things that will collect. Okay, first I'll throw this out. The next day. The party which was there last night, so they went just now and we are cleaning everything. So pool साफ केला आणि चेअरूय पुसले आणि बारीक बारीकशें केला सगळें. सो फकत हिंग मॉप मारपाचें उरलां, भितरूय क्लीन केला सगळें. सो आज पूल क्लीन करपाक चड आसना, डायरेक्ट वॅक्यूम मारलो आनी ब्रश मारलो आनी रेडी. फिल्ट्रेशनाचें म्हणटा आखी रात आसलेलो, सो प्रॉब्लम ना वॉटर क्वॉलिटी लागून. आनी थोडेशे लिनन आहाय जे धुवपा जाय आनी तेजे भायर सगळो ऑलमोस्ट डन. सो पूल क्लीन करून जालें आनी आतां हांव येयलो घरा कडेन. आनी सो टोर्नामेंटूय आहा आनी पार्टी आहा. जापको चेंज करता, मातशें फ्रेश जाता कित्याक पूल क्लीन करता आख्खो डर्टी जाल्लो आनी रेडी जालो भायर सरता. सामकें छोटू तेंगे कामूय हिंगा आड हाडून दवरपाची, सोद्दां एक एक आड घेवन आसताय ते छोटू. जावन बरें शापा मग तुज्या चल. सो ग्रावंडाचे आहा जायतो क्रावड आहा आनी हांवूय वयता ते सायडीक. शायना आहलो जाल्यार हांव ब्रेकफास्ट करपा येयल्लो, सो आज शायना आहा आनी आतां वयता शायना धाडटा परतून. टोर्नामेंटा गेम बऱ्यो इंटेन्स वयताय आनी स्कोर सद्या 1-0. सो हे ब्लॅक गायन ते 1-1 मारला आनी 32 टीम टोर्नामेंटो. सो आयज आनी फाल्यां 2 दीस कंटिन्यू आसतलो. हिंगसो गेम चोवपा बरो फन असो, भायर तरी मातशें वता. एक्चुअली लायट ना तेका लागून फॅन आनी हें सगळें ऑफ आहा, सो गोरमे रावपा पडटा मातशें. आनी फायनली लायट येयला आमगेली. खबर ना काल राती कसो प्रॉब्लम जाता. काल राती कडेन बीन ऑलमोस्ट 2-3 आवर्स लायट गेली. तुमचो येयलो आसतलें, खबर ना हो रिजन कितें तो. ते फोन मारले जाल्यार म्हणटाय की मेन लायनी प्रॉब्लम म्हूण, कोण खबर. सो हिंग बऱ्यो झगड्योय चलताय हेटा. खबर ना कितें जालें तें. 2 hours later. सो दीस रात जालो आनी टोर्नामेंटा वार्डेन आख्खो थिंगा आसलेलो. सो आत्तां फकत येयला आनी हिंग मातशें क्लिनींग केलां हे लायटी सामान. सो बारीक बारीकश्यो वस्तू आहाय, थिंग एक स्विच बसयला आनी हिंगा एक प्लग बसयला कित्याक ते इन्वर्टराचें करतले. आनी हेडोन आपयल्लो. सो आतां आमगे सद्या सगळे आतां इन्वर्टराचे पडटले. ह्यो इन्वर्टर आहा 2 मेन लायन. सो सगळे हे सगळे इन्वर्टराचे जातले. नाजाल्यार नॉर्मली कितें जातालें की CCTV आहा तो लायट गेलो जाल्यार बंद पडटले आनी तेजे मेन बॉक्स हिंगा. सो हे बंद पडले जाल्यार आख्खे CCTV युजलेस अशें. तेका लागून हेडोन आपयन आतां ते इन्वर्टराचे करताय सगळे. सो बुकींग आसलोलें 7 o'clock येवपा आसलोली, 8 जाली आजू पावलो नाय. एक सायडी आमकांय बरें पडलें मातशें की आमच्यान फ्रिली आज काम करूं जाता. आतां बाय 8:30 म्हळ्यार आमगे जातलें आनी 10-15 मिनट्स आनी आमगे सगळें जालें. सो आज दीस बरो टायरींग आसलोलो, थोडा चोयल्या कोट आसतलें म्हळ्यार मातशें डिफरंट की त्या टोर्नामेंट आसलो न्हू. सो टोर्नामेंट आसा जाल्यार थिंग रावपा पडटा आनी तेंगे सगळ्या की रिक्वायरमेंट आसता की टेबल जाय हें जाय तें जाय तें सगळें दिवपा पडटा. तुवें ते सायडीक गेलो जाल्यार दाखयतालो जायतो लोक आहा. राय थिंगा वयता दाखयता. हो गेलचोच म्हाका सगळो लोक कित्याक लास्ट गेम जालचोच म्हाका गेली चोयता. सद्या गेम स्टार्ट ना म्हळ्यार लोक जायतो आहा आनी ह्यो थंय ट्रॉफी आहाय ते सायडीक गेलो जाल्यार झूम करून दाखयता. सो आहा आनी 2 गेम उरल्यो आसतल्यो आनी मागीर तेच्या फाटल्यान आमगली गेम आहा. बोर्ड ओपन केला आमी म्हळ्यार थोडे भायर अंडरस्टँड मातशें जावपा प्रॉब्लम जाताय कित्याक कलर मातशें सारको दवरलो नाय तेमी, तें एक प्रॉब्लम. आनी सेकंड म्हळ्यार हिंगसो जायत कोडे वाय वयता. सो हो एक मेन लायटी वाय वयता, हो एक लायव वाय, हो बेलाचो बेल आहा हिंगा तेजो आनी सॉकेट आहाय आनी थोडे स्विच आहाय, 2 स्विच आहाय. सो तेका लागून मातशें हे सायडीकूय चोयता आमी केसिंग ओपन करून वयता ते. आनी आख्ख्या लायनी तुमकां कोत्र चोया कितू आहा तो आख्ख्यो सगळ्या उदका पडटलो त्यो आतां काडपा जायो. आनी हे सायडी भायल्या आनी आहाय. फाल्यां आहा टोर्नामेंट, सो तेका लागून हे सगळें क्लियर करता आनी अशें जाल्यार सद्दां रातको क्लियर करताय. सो लागताय कामां जाप जाप मारताय दोगांयनी क्लियरन्स.
काफे पावले सगळे क्लियर माते